गोंय हेल्थी करप अशें आमच्या शर्माजीन म्हटलें. गोंय हेल्थी करपाक लागून ती कसली कसली गरज आसा आमकां सदांच डिमांड येताले की आमकां एम्ब्युलन्स जाय. पयलीं आमी एमपीएलआर फंडातून एम्ब्युलन्स दिताले, परंतु तो आयटम आतां फंडांतून काडलो, त्यामुळे आमकां अशा पद्दतीन त्यो हे करचे पडटात. गोवा गव्हर्मेंट फक्त गव्हर्मेंटाक दिवंक शकता. गव्हर्मेंटा आमी गेल्या 4 वर्सां पयलीं एक प्रत्येक एमपीन 11 एम्ब्युलन्स जवळ 33 एम्ब्युलन्स दिल्यो. जुन्यो आशिल्ल्यो त्यो रिप्लेस जाल्यो, परंतु नवीन ज्यो आहा तांकां गरज भागांत जाली. त्यामुळे हांवें अशें एक प्रयोग केलो आनी हांव होडकोच्या सगळ्या ऑफिसरांचे तांचे सगळ्यांच्या मना पासून आभार. आणि एक बरी गोष्ट म्हणजे एक येणाऱ्या एका 8-10 दीस आमी प्रयत्न करतात. एक सीटी स्कॅन जवळजवळ 1.5 कोटी रुपयाचो सीटी स्कॅन आमचे जे काही सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल आहा थंय मातशी हे आशिल्ली, तो एक मुंबयच्या एका कंपनी कडल्यान तो जवळजवळ सीटी स्कॅन ऑलरेडी अप्रूव्ह जाल्लो आसा. फक्त ते मालक थोडे नाशिल्ले म्हणून डिले जालो. तरी पण कोड लागचे पयलीं आमी ते पावोवपाची वेवस्था करतले. अशें करून हेल्थाच्या बाबतींत गोंय सुसज्ज जावचो अशें ही ताचे फाटल्यान भुमिका आसा. आणि विश्वजीत बाब राणे ह्या संदर्भात जबरदस्त आपले जे कार्य हेल्थाचे आहा ते करता, त्या बद्दल ताचे धन्यवाद. म्हणजे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे जे कितें विचारधारा तेंच्या माध्यमांतल्यान श्रीपाद नाईकच्या माध्यमांतल्यान आमकां हे सगळे म्हायती मेळटा आनी आमकां कशें कितें फुडें वचपाचें ते सदां मार्गदर्शन करता. आनी म्हाका खात्री आहा की येता त्या इलेक्शनान ते फाटल्या पेक्षा चड भोवमतांनी ते निवडून येतले. आनी हांव एक सांगूंक सोदता तुमकां परत मिडियाचेर की कितेंय जावं, खंयसरले कार्यक्रम जावं आनी कितेंय खंयचोय प्लॅटफॉर्म आमकां गावल्यार आमच्या परिसरांत आमचो लोक हे फावट इतिहास घडोवपाच्या मार्गार आहा. आनी म्हाका दिसता की तेजो पूर्णपणे फायदो बाब श्रीपाद नायकाक जातले. आनी तेचे सारके व्यक्तिमत्व इतले वर्सां शांत असो स्वभाव आनी ते फक्त केन्ना ना म्हणना, पूण आमकां तेंचो खूब मार्गदर्शन गावल्लो आसा. आनी हांव खरेंच तेंचे आभार व्यक्त करता की तेंचे माध्यमांतल्यान आमकां ह्यो एम्ब्युलन्सीस गावल्ले आसा. आनी ते एम्ब्युलन्सीचे आयज आमी 108 कडेन ताब्यान दिवन ते खंय खंय गरजेचे एरियाज आसा थंय ते उपलब्ध करून लोकांची सेवे खातीर आमी आयज आमी ते डिप्लॉय करता.